रामनाथ नायक तशी ದಂಪತಿ आमगेलो ಒಟ್ಟು ಎದುರು ಸಮ್ಮೇಳನ विषय आयचे कार्यक्रम विषय सकाळ तुला दाराम जेवताना तुमी आसाची कसं सांगता कार्यक्रम? भारी लायक आसा अशी अवकाश आमकां मेळ्ळेले आनी फर्स्ट टायम आनी ऑर्गनायज करचें का पुरा आमी पुरा इंडियाचे जीएसबी आनी हांगा जीएसबी वट्टू येवन घेवन एक संमेलन आनी मेन म्हळ्यार आमकां एक पळोवचें अवकाश मेळ्ळें ते ते आमी युथ ऑफ जीएसबी मस्त थँकफूल. आनी आमगेले वर एक एक प्रोग्राम आसले डांस, गौजी गमत गँग, तुमी आयकून आसा पुरो. तर ते एक आमकां प्लॅटफॉर्म मेळ्ळें सगळ्यांक आमचे गेले आनी इंटरनॅशनली ब्रॉडकास्ट जाता. तर आमी भारी आभार युथ ऑफ जीएसबीचे. Thank you. आनी युथ ऑफ जीएसबीन हें अरेंज केलेलें, ह्या थॉट प्रोसेसाकच एक चपाळी दिवका. कित्याक म्हळ्यार इतले लेवलार इतले जनां ಒಟ್ಟು कोर्नु हांगा हाणू इतले चंद ऑर्गनायज कोर्नु तांतू मदेंतूय आमगेलें एक संमेलन म्हणून दवरनु हांगा केलेलें. Hats off to youth of GSB बदाचे. Main म्हळ्यार हे हांगा आज आत्तां आमी पळोवचें, मेन म्हळ्यार हांगा जेवणाचें अरेंजमेंट, एस्पेशली दाळी तोय. फायव स्टार हॉटेलान तूं आमकां एक दाळी तोय आनी शीत मेळ्ळें, आमकां भाग्य म्हणून दिसता. ते युथ ऑफ जीएसबीक आमी मस्त thanks. धन्यवाद.